Baruch chapter 4 verse 30, जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें तसो तुका बुजयतलो. Jeremiah chapter 1 verse 5, आवयच्या कुशपान तुका रचच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Isaiah chapter 66 verse 13, जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो, जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. Psalm chapter 121 verse 2, सरेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Matthew chapter 7 verse 24, देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कटपार बांदलेल्या एका बुदवंत मनशा बरी. Luke chapter 17 verse 5 and 6, एक पावटी धर्मदूत सोमया लागीं म्हणाले, आमचो बोवाळ धडय. सोमयान तांकां सांगलें, एक तत्वाच्या काळांत इतलो बोवाळ तुमकां आसात जाल्यार ह्या तुतयाच्या रुखाक तुकाच हुमटून काडून दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जाते आनी तो तुमचे उतार आयकत. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17, नितीवंत मनशां उलो मारतात, सरेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18, कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5, तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4, कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. Psalm chapter 29 verse 11, सरेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो.